ते शिकोप सगल्यांक चड गरजेचे शिकपाऊ देशी जिवीत पोल सोलता सगल्यांचे भुरग्यांच्या सुखा खातीर माय पाय कोस त्रास काडटा जायते पूण थोड्या भुरग्यांनी कोस निर्फोल केल्यात माय पायचे शिकप जावन आसा जिवितान कोरेच एक गिरेस्ताय शिकप आमच्या जिवितान कोरेच हाडटा व्हड खुशालकाय शिकप जावन आसा दादोसकाय सोबे माजर कितली व्हडविकाय शिकपाऊ देशी तूं तुज्या जिवितान पोल सोलता काश्या दोळ्यांनी पळोवन खबर सांगूंक पावले एका कुटुंबान देवान एकटें चेडूं दिलेले कांयच ताका उणें नासलें चेडवाक ताणीन सुखान वाडोयले एकटेंच आपुरबायेचे म्हूण घरान सगले आसले खरेंच तें चेडूं शिकपान एकदम हुशार आसलेले पयलीक तां णवेक पासून क्लासीन पयलो रँक येताले कांयच एक सोजमोना कशें SSCक फेल जाले मायन पांय तापयला फेल जाला म्हूण पेना गूळ घेवन मेले माय पाय भुरग्यांक वायटाक सांगता अशें चिंतचे न्हय माय पाय बऱ्याकूच सांगता तांचो राग मनान दवरचो न्हय देवान संवसारान धाडल्या आत्मो देंवचाराक दिवचो न्हय ह्या पोरी जीव दिवन घराचेर काळो काडचो न्हय माय पाय म्हजें तुमकां एकूच सांगणें मनान तुमी दवरचे केन्नाय भुरगीं तुमची चुकत जाल्यार मोगान तांकां सोजमावचे तशेंच भुरग्याकूय मोजें सांगणें माय पाय सांगता तें मानून घेवचें आयज त्या चेडवान केलां त्या पोरी तुमी नाकोचे आवय बापूय भुरग्यांचो मोग कोत्ता तांकां न्हय दुखोवचें